आमच्या रचणारा पोसणारा समान तुका आराधन सामान महिमा आसा. Hallelujah, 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 hallelujah. पेद्रूचें पयलें पत्रावस वर 2 9 आनी 10 वळ 1 Peter 2, 9 and 10. पूण तुमी विंचून काडलेली परजा, रयाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक, काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाचीं उत्तीम कृत्यां तुमी गाजय जय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यांत. आदीं तुमी एक परजा न्हय आसल्यात, पूण आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात. आदीं तुमी काकुळटू जोडूंक नातली, पूण आतां तुमकां काकुळटू मेळ्ळ्या. एगडी बोर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमचे हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. आमकां आपयलेलो देव विश्वासी आनी आमकां ताचो लोक ताची परजा करून घेतलेलो, आमकां ताची काकुळट दिल्लो. तेन्ना आयच्या दिसा आमच्या आपोवण्या विशयांत आमी नियाळ करया. केदें व्हरतें भाग सुम्यान आमकां दिलां. आमच्या जिवितांत एक बरें आपोवणें सुम्यान आमकां दिलां. सदांच सरी एका दिसा तो आमकां आपयता ताच्या पांय तळा, थोडो वेळ ताचे सुवें कुर्सूंक. आनी आमकां आपयलेलो तो देव विश्वासी जाल्ल्यान आमकां ताच्या मोगान कृपेन काकुळटीन तो भरता. हरी एका दिसा, हरी एका घडये. देखून सुम्याक हाजर घां दिवया आमच्या आपोवण्या खातीर, ताचे कृपे खातीर, ताणें आमचेर वतिल्ल्या बेसांवां खातीर, काकुळटी खातीर, आमकां ताचो लोक ताची परजा जावन घेतलेल्या खातीर. आमचे दोनूय हात आमी वयर उबारया सुम्या मुखार आनी हें उतर आमचें करून घेवया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा, पूण आमी विंचून काडलेली परजा, पूण आमी विंचून काडलेली परजा, रयाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र, एक पवित्र राष्ट्र, आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक, देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक, काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक, काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक, आमकां आपयलेल्या देवाची, आमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां गाजय जय म्हणून, उत्तीम कृत्यां गाजय जय म्हणून ताणें आमकां विंचल्यांत. ताणें आमकां विंचल्यांत. आदीं आमी एक परजा न्हय आसल्यात, आदीं आमी एक परजा न्हय आसल्यात, पूण आतां आमी देवाची परजा जाल्या. आतां आमी देवाची परजा जाल्या. आदीं आमी काकुळट जोडूंक नातल्ली, काकुळट जोडूंक नातली, पूण आतां आमी जेजू क्रिस्ता मुखांत्र, जेजू क्रिस्ता मुखांत्र काकुळट जोडल्या, काकुळट जोडल्या, काकुळट जोडल्या. काकुळट जोडल्या. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. अर्गां बापा, अर्गां बापा, अर्गां जेजू, अर्गां पवित्र आत्म्या, आतां आनी सदां सर्वदा. सदां सर्वदा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सुम्या करगां दिवन गवया आमी गीत नी नन्ना करे दे देवा, I-41, page 131. I-41. नी नन्न करे दे देवा, निन हिंदे ना बंदे देवा, नी नन्न करे दे देवा, निन हिंदे ना बंदे देवा, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನಾರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನಾರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. Hallelujah, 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 hallelu hallelujah, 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 hallelu hallelujah, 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 hallelujah. सुमयान दिल्ल्या आपोवण्या खातीर, सुमयान आमकां विसून काडिल्ले खातीर, ताची परसा जावन आमकां घेतलेले खातीर, ताच्या मोगा खातीर, ताचे काकुळटी खातीर, ताणें केल्ल्या हर एका उपकारां खातीर ताका आमी अर्गां दिवया. ताणें दिल्ल्या सोडवणे खातीर आमी ताका अर्गां दिवया. ताच्या नांवान आमकां सोडयलें, ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ केली. त्या सुमयाक, ताच्या मोगाक आमी मान करया, ताका अर्गां दिवया. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. ಸಂಗತ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಸರ್ವ hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. सुमेर आमकां जिवीत दिलां. ह्या जिवितान जायतीं देणी, जायते उपकार सुमयान केल्यात. आज आमी प्रत्येक तरान उडास करता जल्मा दिवसाचेर करच्या एकल्या खातीर, काजाराचो दीस आनी विविध आचरण करच्या एकल्यांचो आनी सुमयान केल्ल्या एक उपकारांचो प्रत्येक तरान आमी उडास करता. रिना डे साविक्रोली जल्मा दिवसाचरण करतात. विल्फ्रेड सिक्वेरा थाने, लेनी आनी स्लोहिनसुस डिसोजा सुरतकल, प्रीतम डिकॉस्टा Manampadi, Steven Lobo Abu Dhabi, Stevisha Fernandes Mulki, Stain Princeton D'Souza Permanur, Sharal Rodrigues Amsterdam, Chris D'Souza Goregaon, Reena D'Sa Vikhroli, Valita D'Souza Andheri. तशेंच गांधी आमकां विचारलां. स्टॅनी विद्या फेर्नांडीस मुल्की, एलिजा डिसोजा मुल्की, विन्स्टन डिसोजा नेरुल. ह्या भाव भयणी सुवें मेळोवन आमकांय सुमयान केल्ल्या एका उपकारां बरेपणा खातीर, आमच्या जिविता खातीर, आज मसर आमकां जिवंत दवरलेल्या खातीर ताच्या मोगान, ताचे काकुळदीन ताका आमी अर्गां दिवया. निनगागी ही जीव देवा. ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವ ದೇವಾ, ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ. ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವ ದೇವಾ, ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ. ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡೆನು ದೇವಾ, ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡೆನು ದೇವಾ. ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಓಡುವೆ, ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಸಾಯುವೆ. ಹಾಲೆಲೂಯ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Alleluia, Hallelu, Alleluia, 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 Hallelu, Alleluia. मगाळ भाव-भयणींनो, आज आमी देवाच्या आपोवण्या विशयांत थोडो नियाळ आमी करता. आज मातेव जेजूचो एक आपोस्तोल, धर्मदूत, सुवार्तेगार, ताची परब आमी आचरण करता आनी आमचें आपोवण्या विशयांत आमी नियाळया. मातेवाक आमी पळयल्यार मातेव एक सुंकागार जावन आशिल्लो. सुंक वसूल करचो आनी रोमागारां खातीर तो वावुरतालो, जुदेवां खातीर न्हय. देखून थोडे फावटी लोकां धांवन सडीत सुंकी तो वसूल करतलो आनी देखून लोक सुंकागारांक द्वेशितले. देखून मातेवाकी द्वेशितले, मातेव एक पातकी म्हणून ते लेखताले. पूण जेजू मातेवाक कोणाक लोक द्वेशितलो ताका, कोणाक लोक पातकी म्हणून लेखतालो ताका आपयता. मातेवा ये म्हजो पाटलाव कर म्हणटा आनी मातेव कितें करता, तक्षण उठता आनी जेजूचो पाटलाव करता. आनी पळया आज जेजून कोणाक आपयलें तांच्या शिसां पैकी. आज मातेवा विशय नियाळता आसतना पातक्याक आपयलें आनी ताणें ताचें देवा जेजूचें आपोवणें स्विकार केलें. आनी उपरांत आमी जाणा वचू मातेव जेजूचो आपोस्तोलो, जेजूचो एक लक्षिल्यान पाटलाव केलो, इनर सर्कल आमी म्हणटा, एक धर्मदूत तो जालो. आनी आज एक वांजेलिस्त, चार वांजेलां पैकी पयलो वांजेल आमकां मेळटा आमच्या नव्या सुल्ल्यान मातेवाचो. ताणें उतरान, करणेन, लिखणेन सुवार्ता जेजूची बरी खबर परगट केली. आज मुगाळ भावना आनी भयणीनो, आमी जाणा हरी एक आपोवणें मातेवाचें, शिसांचें, आपोस्तलांचें, आमचें आपोवणें देवाचेंच जावन आसा. देव आमकां आपयता न्हय आमी बोरी म्हणून न्हय, आमचे थंय बऱ्यो करण्यो आसात, बरीं देणी आसात म्हणून न्हय, पूण देव आपयता ताच्या मोगान, देव आपयता ताचे काकुळतीन. देखून ताणें दिल्लें आपोवणें तें वर्तें देणें जावन आसा. देखून आयच्या दिसा त्याच वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटा मातेवाच्या आपोवण्यांत. मातेवाचो वांजेला वसवर 9-13 वळ जेजू स्पश्ट करता आनी सांगता, म्हाका जाय दया न्हय बलिदान, हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, पूण ताची गरज आसा पिडेस्तांक. पळय मगाळ भावनो आनी भयणो, आमी देवाचीं भुरगीं, पूण आमचें थंय उणेपण आसा, अस्कतकाय आसा, आमचें थंय बरेपणूय आसा, पूण देव उणेपण पळयना, देव आमची अस्कतकाय पळयना, देव आमचीं पातकां पळयना, देव आमचें बरेपण पळयता, देव आमचें थंय आसचो भावार्थ पळयता आनी आमकां आपयता आनी ताची कृपा, ताची काकूळ तो आमकां दिता. एक बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमच्या आपोवण्या विशयांत आमी थोडो नियाळ करता आसतना हरी एक आपोवणें देवान दिल्लें देणें मातेवाचें मात्र न्ही, आज तुजें आनी म्हजें हरी एकल्याचें. आनी आज जर तर आमी सांगाता मेळटा हरी एका दिसा जेजूक आराधन करूंक, हें ताचें देणें, हें सुमयान आमकां दिल्लें आपोवणें जावन आसा. आनी ह्या घडये आमी आमचें समर्पण करता आसतना मागया आमच्या आपोवण्यांत आमी थीर रावोंक, आमी घट जावं आनी तेय देवाच्या काकुळतीन मोगान तें जाता. आमी मागया आमकां समर्पण कर. कोणाक दिंबी घालूंक जाय जाल्यार दिंबी घालया. आमचें समर्पण आमी करया, आमच्या जिविताचें, आमचीं काळजां, मनां, आमच्यो कुडी, आमचे आमचो आत्मो सक्कड सुम्याक भेटोवया. ताचे काकुळतीन आमकां तो बोरी करता म्हणून पातयेवन विश्वासान आमी मागया. ह्या घडये आमी एवढ्या आज कडेन आमच्या जिवितांत, आमच्या आपोवण्यांत कितें सक्कड जालां, जायत तें बरेपण आसा आमच्या जिवितांत, जिणयेन, जायतीं बरीं घडितां घडल्यांत, पूण जायत तें वायट वा कितेंय पाड जालां जावंक बरो, बरें नातल्लें, आमी बरें करूंक ना आमच्या जिवितांत, आमी जायते पडीं सुकोवन पडल्या आमी जावंक बरो. कितें आसा सक्कड बरें वा वायट सक्कड सुम्याक आमी दिवया. देवाचें उतर आमकां सांगता रोमागराच्या पत्रांत अवस्वर 8:20 आणि 8 वळ, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडाशो करता म्हूण आमी जाणा. सगळें देव आमच्या बऱ्याक पडाशें करता. देखून आमी समर्पीत आसतना आज मागया, ही सुमया तूं म्हज्या जिवितांत ये, हे दुनिया म्हज्या जिणयेंत ये, नवी भलायकी म्हाका दिवंक ये. आमचें जिवीत आमच्या आपोवणें सुम्याक आमी भेटोवन आमी मागया. आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया. बरें आनी वायट जें कितें जालां सगळें सुम्याक भेटोवन ताची दया काकुळतीन आमी बरीं जावंक सगळें तो बऱ्याक पडाशें करता. देखून स्तुती करया आनी मागया. Hallelujah, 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 hallelujah. सुम्या सक्कड तूं बऱ्याक पडाशें करताय. आमी आमकां आमचें जिवीत आमच्या आपोवणें तुका भेटयता. सुम्या आमकां तुज्या मोगान काकुळतीन भर, कृपेन भर, सर संगती सुम्या तूं नव्यान रचन कर, नवें जिवीत दी. We praise you, we thank you. Hallelujah, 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 hallelujah. ये सोमिया तूं म्हज्या जिवितांत हे ये, दुनिया तूं म्हज्या जिणयेंत ये, ये धनिया तूं म्हज्या जिणयेंत ये, नवी भलायकी दिवंक ये, नवी भलायकी दिवंक जिणयेंत ये, नवी भलायकी दिवंक जिणयेंत ये. ये सोमिया, ये सोमिया, ये सोमिया मुझे तये, ये सोमिया, ये सोमिया, ये सोमिया मुझे तये. घडये आमचे हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. आमची काळजां आनी मनांची सूख भेटोवया. ह्या घडये आमच्या काळजान मनांत आसचें दूख जावं बरो खंत बेजाराय, आज आमचीं काळजां पापसल्यान जावं बरो खंतींत, दुखांत, निराशा, सलवणी आनी जायत्या संकश्टांक जायत्या तरांनी तीं घायल्यांत काळीज आनी मन. पूण जेजू आमकां सांगता, देवाचें उतर आमकां सांगता, किर्तन 140 आणि 7 तिसरी वोल, पापसल्लीं काळजां तो बरीं करता आनी तांचे घाई तो बांदता. पापसल्लीं आमचीं काळजां मनां बरीं करूंक सुमी शकता आनी आमचे हर एक घाई तो बांदता आनी आमकां नवी भलायकी तो दिता. देखून ह्या घडये आमचे परत आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया आनी हात उबारतसर आमची मनां काळजां उबारया. घायल्लीं तीं काळजां, कसलय ते घाई जावं, कसलय निरासपण, कसलीय सलवण, सक्कड सुम्याक दिवन दोनी हात उबार स्तुती करण ताची दया, ताची काकुळट आनी त्या ताच्या दयेन काकुळतीन तो आमकां आमची मनां काळजां बरीं करूं म्हूण मागया. Hallelujah, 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 hallelujah. सुम्या, सुम्या, तुज्या नांवान तुज्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. हर एक आमची मनां काळजां तूं सुम्या नितळ कर, सुडका दी, सुडवोन दी, ती बरीं कर, नवीं कर. सोर आमची कंत बेजाराय, आमचे हर एक घायल्ले सुम्या, हर एक घाय तूं बसून काड, तुज्या रक्तान तूं बसून काड. तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भरोन सुम्या पवित्र कर, परत नव्यान रक्षण कर. पापसल्लीं काळजां तूं बरीं कर, आमचे घाय तूं बांद सुम्या. Hallelujah, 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 hallelujah. हे सुम्या तूं ये सोमिया तूं म्हज्या काळजांत ये, ये धनिया तूं म्हज्या मनांत ये, म्हज्या मनांत ये, नवी भलायकी दिवं काळजांत ये, नवी भलायकी दिवंक मनांत ये. ये सोमिया, ये सोमिया, येसो मिया मुझे तये, येसो मिया, येसो मिया, येसो मिया मुझे तये. घडी आमचे दोनी हात आमच्या परत काळजाचेर दवरया आनी समर्पण करया आमची कूड आनी आमचो आत्मो. आज आमच्या कुडींत कसली पिडाशिडा आसा तर कसली ती जावं ल्हान वा व्हड मारेकार आनी आमकां मात्र न्ही आमी मोग करता तांकां कोणें आमचे कडेन मागून हें विसारलां प्रतीक उडास करता. स्टिवन डिसोजा पेरमानूर हाजे समय हांगासर आयिल्ली रियेक त्या सवा प्रतीक तरान आज कश्टान संकश्टान अशें रियेकली आस्पत्र्यांनी घरांनी आमच्या कुटुंबांनी सगळ्यांक आमी समर्पण करया. आमची कूड आमची आमचो आत्मो सुम्याक दिवया. देवाचें उतर आमकां सांगता पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत वस्वर 2:20 आनी 4 वळ आमी पातकाक मरोन पवित्रपणी जियोवचे खातीर कुर्सायलेल्या आपल्या कुडींत ताणें आमचीं पातकां वयलीं. ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. जेजून ताच्या कुडींत आमचीं पातकां कान्न चड आमची पिडा शिडाय ताणें वयली आनी आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक नवी भलायकी तो दिता. कुर्सार ताणें आमकां जोड दिल्या देखून परत आमचे दोनी हात आमी वयर भारया. तोच समी तोच जेजू आमचीं पातकां आनी पिडाशिडा काडिल्लो आमकां नवी भलायकी आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक फावो करूं म्हणून आमी स्तुती करून मागया. Hallelujah, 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 hallelujah. सुम्या तुज्या नांवान आमकां आशिर्वाद, तुज्या घाय वरवीं आमी बरी जाल्या, आमचीं पातकां पिडाशिडा काडल्या. ह्या घडये सुम्या तुका उलो मारच्या एकल्यांक आशिर्वादीत कर. सर पिडेशिडता, सर वायट येता, सर दर्शा बांदपास बंदडेता, सुडखा दी, सोडवून दी, नवी भलायकी दी. Hallelujah, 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 hallelujah. येसू मिया तूं म्हज्या कुडींत ये. येसू मिया तूं म्हज्या कुडींत ये, म्हज्या आत्म्यांत ये. ये धनिया तूं म्हज्या आत्म्यांत ये. नवी भलायकी, नवी भलायकी देव कुडींत ये, नवी भलायकी देव आत्म्यांत ये. येसो मिया, येसो मिया, येसो मिया मुझे तये, येसो मिया, येसो मिया, येसो मिया मुझे तये. मागीर आमी सरलेल्या स्मेस भाव भयणी खातीर प्रतीक रास करता. बलगदले आत्म्या खातीर मागणें विसारलां. Lina Alfred Martis Bangalore, Sylvia D'Costa Kuwait, Shanti Noronha Kuwait, Marina Pinto Israel, Joyce Braganza Barbosa Dombivli, तशेंच देवादीन जाल्ल्या बसोत Mathias Pereira Mira road, Victor Lawrence D'Souza Surathkal, Ligori Luis Malad, Juliana Lobo Minus Udas Pompel, Santan Severin Fernandes Mulki, George D'Souza Mulki, Merson आनी जॉय डिसोजा, कुटुंबानंतर बसोत मागणें विसारता हेलेन डिसोजा उचिला, लिओ बाल्तजार डिसोजा किन्नीगोळी, कुटुंबानंतर बसोत आमी मागता फिलो मागणें विसारता फिलोमिना लोबो मिरा रोड, गरजेवंतांच्या आत्म्या खातीर Philomena Lobo Mira road, Clarence Pinto Valencia, Felix Fernandes Shirva, Rita Jerome आनी Patrick Saldanha, Henry D'Souza Dubai, Peter Jerome Luis Thane, Apollin Jerome Luis Thane. ह्या सुमेस भाव भयणींक ससान विशय आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां सुम्या निरंतर प्रकाशांचेर पकोवन दी, समाधानान ते विशय घेवन दी. आमेन. सुम्याचे आशिर्वाद आमी जोडून घेवया. बापा समोर सर्व आमी एकठांय जाल्या भक्तीन आनी माना उतर ते आयकून आमकां समर्पून पोवी ह्या बलिदाना. येया गावया सर एका स्थळ्या उल्हासून त्रिये देवा. गीता गायान आनी अळगां दिव्या ताणे केल्ल्या सरुपकारा. येया गावया सर एका स्थळ्या उल्हासून त्रिये देवा. गीता गायान आनी अर्गां दिव्या ताणे केल्ल्या सरुपकारा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्त दय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी भगेवन मातेव धर्मदूत आनी शुभ वर्तमानकार वांजेलिस्त ताची परब आमी आचरण करता आनी ताचे आपोवणे आज आमी आयच्या वांजेलांत आपोवण्या विशयांत आयकता. तर आज सुम्या कर्गांत दिता आसतना ह्या धर्मदूता पासत ताच्या आपोवण्या पासत आमी आमच्या ह्या आपोवण्या पासत देवा कर्गां दिवया. देवा हरी एक आपोवणें देवाचें जावन आसा, आमचें म्हजें आनी तुमचें हरी एकल्याचें आपोवणें देवाचें देणें. इगडी बोर आमी अर्गां दिवया आज देवाक आमच्या आपोवण्या खातीर. आमच्या आपोवण्याची प्रशंसा आमी करया. आमच्या आपोवण्यांत सुम्यान आमकां दिल्ल्या कृपे खातीर ताका अर्गां दिता आसतना सबार फावटी आमी सुकल्या जावं पुरो. आमच्या आपोवण्यांत आमच्या आपोवण्या सरी आमी जियोंक जायते फुडें देवाची काकुळट देवाची कृपा आमी होगडायल्या, सुम्या तावन पयस गेल्या. तर आमची हरी एक पातकां आमी वळखोवया, सुम्या लागचें बक्षाणें आनी काकुळट आमी मागया. काळजांत दूख धरतल्यांक बक्षाणें दिवच्याक तुका बापान धाडला, सुम्या काकुळट कर. सुम्या काकुळट कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर. आमचे खातीर विनाती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सुम्या काकुळट कर. सुम्या काकुळट कर. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवाकू सरी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्पोरा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दीन वासता तुझ्या तोर वैभवापासून आमी तुका वागंता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडता. आमची काकूत तूं बापाच्या उजव्याक बसता आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवबापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता. एकलो तूं पवित्र, एकलो तूं ईश्वर, एकलो तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सुंकू आसुलदरा मातेवाक जेजूचो धर्मदूत जावंक व्हडा काकुळटीन तुवें वेंचून काडलोय. आपलें जिवीत बदलून सगळ्या काळजान ताणें जेजूचो पाटलाव केलो. आनी तोंडान लेखणेन आनी रक्तान आपल्या गुरूचें शुभवर्तमान ताणें परगट केलें. त्याच उर्बेन तुज्या पुताची शिकोवन घेवंक आनी भोव करून आमच्या जिविताचे नवे सालीन ती परगटूंक भगवान मातेवाचे विनवणेन आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सांव पावलान एफेसकरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो, सुमया खातीर बंदीवान जावन आसलो हांव तुमचे लागीं हे बरी प्रार्थिता. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फोव जाली जावं, सदांच ल्हानवीक बोली आनी ससनीक जावन चला. एकामेकाचे उणेपण तुमी मोगान सुदासून वरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यात, एकामेका थंय समाधानान जेवंक हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापल्या एकच भरवसो, तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सुमेस एकच कूड चल्यात. तुमकां सुमेस्तांक आसा एकच सुमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्थान, एकच देव, तो एकलोच सुमेस्ताचो बाप. सगळ्या प्रास्त व्हरतो तो सर्व मुखांत्र वावरता आनी सुमेस्त तें जियेता. तरी पूण आमच्या मदल्या हर एकल्यांक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिश्ट देण्याचो वांटो लाभला. ताणें लोकांक देणी दिली, थोड्यांक धर्मदूत जावचें, थोड्यांक प्रवादी जावचें, थोड्यांक सुवार्थकार जावचें, थोड्यांक सभेचे गवळी आनी शिक्षक जावचे देणें. देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवाक मनेरपण दिवचें तसो शेवट. अशें देवाच्या पुता थंय भावार्थ दवरलेले वरवीं आनी ताचे गुण जनवाय जोडले वरवीं आमी क्रिस्त थंय शेवट एकवटल्यात. एकवटून जायती जाल्या जाणती जावन क्रिस्तच्या परिपूर्णतेची भरतेन पावल्या. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तासो ताळो प्रितीमेर शेकानशेत गाजता, तासो ताळो प्रितीमेर शेकानशेत गाजता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता, मोलब ताच्या हाताचो वावर परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजल संगीत आसा, एक रात दुसरे रातीक ही गजल कळयत आसा. श्लोक. ताचो ताळो प्रितीमेर शेकानशेक गाजता. शब्द ना, उतर ना, ताच्या ताळाचो आवाज आयकूंक येना, तरी ताचो ताळो प्रितीमेर शेकानशेक गायता. ताचो संदेश संवसार सुमापुर्यांत गजता. श्लोक. ताचो ताळो प्रितीमेर शेकानशेक गाजता. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. तुका देवा वर्णिता हांव, तूं सर्वेस्पर म्हणून वळखता हांव. धर्मदूताचो महिमेवंत जमो तुका उल्हासता सर्वेस्परा. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मातेवा फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. मुखार सलाच वेता जेजून सुंकागाराक बसून आसलेल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हजो पाटलाव कर. मातेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना साबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसां सोवें पंक्तीर बसले. हें फारिजेवांनी पळयलें आनी ताच्या शिसां लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्यां सांगाता खाता जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आशिल्ल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हणून शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त दय म्हज्या मोगाळ भावना आनी भयणीनो, इंग्लिशांत एक सांगणी आमी आयकल्या, God does not call the qualified, but he qualifies those whom he calls. देव तरबेती जाल्ल्यांक आपयना, पूण जांकां तो आपयता तांकां तरबेती करता वा तांकां बरी करता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आयचें आपोवणें पळया. सा मातेव तो एक सुंकागार पातकी, ताणें देवा कडेन विचारूंक ना, सोम्या म्हाका हें आपोवणें दी म्हणून. पूण जेजूनच ताका सुंक वसूल करता करनासल्या वेळार, सुंका काट्यार आशिल्ल्या वेळार आपयलें. आनी ताणें जेजून आपयता आसतना कितें केलें, तक्षण उठलो आनी जेजूचो पटलाव ताणें केलो. आनी सुम्याची दया आनी सुम्याची काकूळ ताका लाभली. आनी अशें सुम्याच्या कुरपेन तो आज एक धर्मदूत, एक शीस वा आपोस्तल आनी वांजेलिस्त सयत जालो. आमी आयच्या पयल्या जमत प्रार्थनेंत आमी मागलें, तोंडान, लिखणेन आनी रक्तान ताणें शुभ वर्तमान परगट केलें. हरी एक आपोवणें मोगाळ भावना आनी भयणीनो, केवल मातेवाचें न्हय, तुजें आनी म्हजें जावन आसा देवाचें देणें, देवाचें आपोवणें. ताच्या काकुळतीन ताणें आमकां आपयलां, ताच्या मोगान ताणें आमकां आपयलां. न्हय आमी बोरी म्हणून न्हय, आमच्या करण्याक लागून तो आपयना, आमची देणी तालेंतां तो पळयना, आमचें रूप वा सोबाय वा कितेंच तो पळयना, आमचें उणेपणूय तो पळयना. पूण देवान दिल्लें तें देणें आपोवणें आमी जियोवंक आसा, देवाक साकार दिवंक आसा. देखून सा आगोस्तीन म्हणटालो खंय, the God who created you without asking you cannot save you without asking you. देवान तुका रचलां तुजे कडेन विचारिनासतना, तुका आपयलां तुजे कडेन विचारिनासतना, पूण तुका बचाव करूंक जायना तुवें साकार दिला शिवाय. मातेवान साकार दिलो. देवाची काकूळ आमकांय मेळटा. सुम्याची काकूळ हर एका दिसा, हर एका घडये वो प्रत्येक तरेन आमी मागता आसतना, जावं बरो सक्रामेंतांत, एवखारिस्तांत आसा, देखून ताका साकार आमी दिवंक आसा. आयच्या पयल्या वाचपान तो विशय, तुमची जिणी तुमच्या आपोवण्याक सरी जाल्ली जावं, सदांच ल्हानवेक बोळी खालती जावन चला. आनी उपरांत सांबावल म्हणटा, एकामेकाचें उणेपण आनी कितें आसा तें सोडदोड करून समाधानान जियेया म्हणटा. इकडे आमचे दोळे आमी धांपया. आमचें आपोवणें देवाचें, देवान दिल्लें, देखून देवाचो आदार आमकां जाय. आमचीच सकी आमी जियोवंक जायना आमच्या सक्तेन, देवाची सकत आमी मागया, कृपा मागया, ताची काकूळ तूं घेवन मातेवा बरी सदांच देवाक विश्वास जावन जियोवंक सुमी आमकां फावो करूं. आमेन. म्हाका स्वपून दिता तुज्या हातान सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धनया. हर एकत्रेक म्हजो हावा भेटोवन दिता सर्वोस मुझे तुका मोगा समर्पिता घे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वाय तुका भेटोवच्यो घे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वाय तुका अर्पुच्यो. म्हज्या भावयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदाद बापाक मानतात असलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुपेच्या आदोबाक सदुस्फोर मानून घे. भोव मोगाळ बापा भाग्यवन मातेवान आपलें जिवीत आनी आपले सगळे आपले गूण उदार काळजान जेजूच्या सेवेन करसिली तशेंच उमेदीन आमचें जिवीत आनी तुवें आमकां दिल्ले गूण शुभ वर्तमान परगटचे खातीर उपयोग करूंक आमी अत्रेकता. ह्या मनान आमी आतां ती जेजूच्या बलिदानान तुका ओपून दिता. आमचें समर्पण मानून घे क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गींची शिकोवन सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुन्यादीर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजें ताम जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत तुका निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं समयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी मागणें करता तुका भेटोवंक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साजण्या पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेचपरी जेवान जातस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा आमचे सोडवणे पसो तुज्या पतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंदभरीत पुनर्जिवानपणाचो आनी सर्गार सरण्याचो आमी भक्तीपण उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पुस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचें माये भोगेवन हांव कुवार मरियेच्या भाग्यवान जुझ तिचो पती तुज्या भाग्यवान धर्मदूतांच्या आनी विशेश जावन सा मातेव आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या उदेक आमी उडास करता. हांव आर्नोल्ड जॉन्सन आमचो घडणार सुजय फ्रेनाड मेर्स एसवीचे मार्तीर आनी सुमेस भक्तां सांगाता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पविसभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मनयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती हे संवसारान वारसुरे तुजे पविसभेक भावार्थान आनी प्रतिमगान थीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या आमच्या पोन्यांत आमी तिरासनेन जियोंक जें कितें आमकां आमच्या पोन्यांत जावन आमकां पयस करता तें सगळें सुम्याक भेटोवन सुम्याची करपा ताचो आदार मागोवन सांगाता आमी म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गां आसता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया ह्या जिवितांत सोवचकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचें येणें परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशडेंतली आमकां गूण कर. सैदनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार. ह्या कोरोना म्हणल्या खरगांतली आमकां सदांच राख सांबाळ आनी निवार सुमया आनी स राखांत आकलासांतली आमकां वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुवे आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमा सुमेस्तांक आपोवणें दिल्लो आनी आमकां जाय अशी कृपा दिता. त्या आपोवण्यान तिरासनेन जियोंक देवाची शिळी संवसाराचें आनी आमचें पाप करता ती ह्या शिळीच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी सुम्या. तुवें म्हजें म्हाका फावना, तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज म्हजें लालयता तुका म्हज्या मोगाळ देवा, नाविशेव तुजे बगर म्हाका म्हज्या खऱ्या जिवा, म्हज्या खऱ्या जिवा. तुजे थंय धांवून येता सोदून तुजो आसरो, सोदून तुजो आसरो. म्हजें सर्वस तुका दिता, ना कोण म्हाका दुसरो, ना कोण म्हाका दुसरो. तूं सोम्या म्हजो आदार आनी भरवसो, जा जिणये वाटे सांगात म्हजो. अत्रेगाच्या कुमगाराचें मागणें. मगळा जेजू, मगळा जेजू, तुमचो पवित्र सक्रामेंतांत, पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां, खरो सजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तूं प्रास, हांव सर वस्तूं प्रास, तुजो चड मोग करता, तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां, तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये, जेजू ह्या घडये, तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत, तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी, घेवंक असाध्य तरी, आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये, आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन, म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन, हांव तुका वेंगोवन धरता, हांव तुका वेंगोवन धरता आनी हांव तुजे थंय, आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता, संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन, जेजू तुजे तावन, केदींकच हांवें, केदींकच हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका, वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा भगवान मातेवान संतोष बरीत काळजान सुडवंदराक आपल्या घरा जेवणाक आपोवन सन्मान केलो. बऱ्या मनशांक न्हय बगार पातक्यांक आपोवंक आयिल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान नवी घटाय जोडून काळजाच्या व्हड्या उर्बेन आनी संतोशान शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आमी जियेवंक पावूं. हे आमी मागता आमच्या सुम्यान जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस पोट तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो, पातकातांव नितळ केलो, दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलो. म्हजे पयले घडये तावन हांवें पवीस जावच्याक निर्मिलें तुवें, म्हज्या पयले घडये तावन हांवें पवीस जावच्याक निर्मिलें तुवें. तुजें नांव पवीस जावं, सोम्या दयेन राव म्हजे सवें. तुजें नांव पवीस जावं, सोम्या दयेन राव म्हजे सवें. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलो, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो, पातकातांव नितळ केलो, दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलो.